अमित बाब, आयज खंय तरी सावड्ड्या मतदारसंघात सांखड्ड्या हांगा शिव महोत्सव जाता आनी अशें खंयच्यान आवाज येता की खंय तरी ते 4 वरांच्या प्रोग्रामाक खंय तरी 2 कोटीच्या वयर पयशे मोडटा. कितें दिसता तुमकां हितून? एकदा म्हाका उतरां येना की ह्या सरकाराचेर कितें उलोवप म्हणटें. हें सरकार म्हणटें इव्हेंट मॅनेजमेंट सरकार जालां आनी इव्हेंट करप पयशे खावप हें आमी गेल्ल्या 14 वर्सां जालीं हो प्रकार आमी पळयता. आतां फाल्यां महाशिवरात्र, आमी हिंदू, हांव हिंदू, आमी सगळे हिंदू, आमकांय आमच्या धर्माचो अभिमान आहा. फाल्यां आमी वतले अभिशेक घालपाक. पूण हाजो अर्थ अशें न्ही की देवाच्या नांवार पयशे खावप. आतां म्हाका कळ्ळां की फाल्यांचो प्रोग्राम खंय 4 वरांचो प्रोग्राम आयचो अभंग आनी 2 कोटी रुपया मोडल्या. म्हणल्यार वराक आनी 50 लाख मोडले. मिनटाक म्हाका दिसता 83,000 मिनटाक 83,000 मोडटा हें सरकार. ते ह्याच मतदारसंघातले लोक बाबडे शेतकरी, संजीवनी शुगर फॅक्टरीचे शेतकरी गेल्ली 10 वर्सां बाबडे तळमळटा. आमी कितलेदा त्यांचे डेलिगेशन घेवन गेलेत आनी कितलेदा एकदा नॅशनल हायवे तांणी रोखलो की तांचे थंय डिमांड जायना म्हण, फुलफील जायना म्हण. आतां एका सायडीन शेतकऱ्यांचो अधिकार, तांचे पयशे दिवपाक, तांची फॅक्टरी चालू करपाक सरकारा कडेन पयशे ना. 10 कोटी रुपया मोडले जाल्यार ती फॅक्टरी चालू जाताली, पूण थंय सरकारा कडेन पयशे ना. पूण अशें नाशाडी करपाक मिनटाक 83,000 मोडपाक सरकारा कडेन पयशे आहा. कोणाचेर ते पयशे? ते पयशे सामान्य जनतेचे, गरीब जनतेचे पयशे, जो बाबडो त्रासान टॅक्स पे करता ताचे पयशे तुम्ही काबार करता. म्हाका दिसता हें सगळें बंद जावपाक जाय आनी गोंयची जनता बारीकसाणेन तुमकां पळयता की तुमी ज्या पद्दतीन पळय पयशे काबार करता टॅक्स पेयरांचे, हे 2027 लोकूच तुमचो इव्हेंट करून तुमकां परमनंटली घरा धाडटले. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.